भारत माता की जय, भारत माता की जय, श्रमधाम की जय, श्रमधाम की जय। हे घर जे आसा न्ही साधारणशे आमी 1.5 महिन्या पयलीं सुरवात केल्ली। वास्तवीक हे घर आमचे शोभाबाई आसा न्ही ते सिंगल वुमन आनी ताजें घर अशें सादारण घर आशिल्लें आनी सादारण घर जें आसा न्ही की फाटल्या जेन्ना पावस पडचे पयलीं एक भले मोठे ह्या जे पणसाची झाड आसात आनी आख्खें पणसाचें झाड त्या घराचेर पडलें आनी संपूर्ण घर जें आसा न्ही कॉलेप्स जालें। एक कळटकच आमचे डेप्टी सरपंच बाब सुनील बाब आनी आमचे बाकीचे जे कारीगर आसात तांणी म्हाका लगेच फोन केलो आनी हांव थंय पळोवपाक गेलो। पयलीं तर जायत की हें घर पूर्णपणे जमीनदोस्त जालें आनी त्यामुळे त्याच वेळाचेर हांवें हें घर आमी बांदतले अशा प्रकारचो म्हणजे श्रमदामा अंतर्गत घेतलो अशें एक निर्णय घेतलो। पण वास्तवीक जें आसा न्ही आमचो ज्या जमनीचो ओनर जो आसा की ताजेय मनाक हें आशिल्लें की हांगाच बांदून दिवप काय दुसरे कडेन बांदून दिवप आनी म्हणून त्या हातूंत मध्यंतरी आमी हांव आसतना सुनील बाब आसतना ताणें उलयलें आनी मागीर बऱ्याच त्या तेंपान ताणें आमकां तें घर आसा थंयच बांदपाचें ताणें परमिशन दिलें आनी किंवा ताजे फाटल्यान ते टॉयलेटी खातीर जागा दिवपाचें ताणें परमिशन दिलें आनी म्हणटकच आमी फाटल्या जुनाक जे आसा आमी घर बांदपाचो निर्णय घेतलो आनी घर आमी प्रारंभ केलें। आमचे श्रमदामाचे वॉरियर आसा न्ही सगळे म्हणजे आमच्यो महिला आसतल्यो आमचे सगळे कार्यकर आसा महेश बाब आसतलो हांगा सतीश बाब आसा हे आसा आमचे स्थानीक पंच आनी विशेष करून सुनील बाबाच्या वार्डांक आसा भितर म्हणजे बाब सुनील बाब आसतलो आनी बाकीचे आमचे महिला कार्यकर्ते आनी सगळे जेंट्स कार्यकर्ते ताणें आयले आमी प्रारंभ केले आनी अवघ्या साधारणशे 1.5 महिन्या भितर घर कंप्लीट केलें। आतां हें घर बांदता आसतना सुद्दां आसतना आमी एकच विचार केलो की आमच्या काणकोण म्हालाचो एक दुख्खी पिडीत मनीस आसा न्ही ताका आमी सहकार्य करपाक जाय आनी शोभाबाई तर सिंगल वुमन आनी ताजी तशी हेल्थ कंडिशन खूब बरें आसा अशें ना बारीक किट आशिल्लें तें घर बांदून मागीर काम करून पयशे जमून तें घर बांदपाक शकत नासलें। अशा मुळे आमी जे भुरग्याक आशिल्लें जो डिजेबल आसतलो जो सिंगल वुमन आसतलो अशा लोकांक आमी जगयतले आमी तेजी भाव जातले आमी तेजी भयण जातली अशा प्रकारचो निर्धार घेतलो आनी गांवच्या गांवपणाचें गांवचे भावपणाचें भयणपणाचें किंवा गांवच्या गांवांकच मनशाक एकमेकाक मदत करून जगोवपाचो जो मंत्र आशिल्लो पळय तो मंत्र जागोवपाचो सुद्दां प्रयत्न केलो आनी आमी सगळे जागले आनी आज आमकां प्रत्यक्ष म्हज्या वाडदिसा निमित्यान आसा न्ही की सगळ्या कार्यकर्त्यांनी एक संधी दिली तें घर दिवपाक जाय आनी अशा वेळाचेर आमचे जिल्हा पंचायत सदस्य आसा आमचे डेप्टी सरपंच आसा सुनील बाब आसात विशेष करून महाराष्ट्रांतल्यान आमी आमचे अशोक काळे सर आसात हांगा हिरेकर सर आसात पाटील सर आसात हांगा खुबशे जाण आसात आनी त्यामुळे एक बरें दिसलें नाजाल्यार आमी सहज अशें दिले वताले पण आजच्या दिसा दिल्ले कारणान जे आसा न्ही गांवांतले लोक आसा न्ही भायले लोक आसा आनी मडगांवकार बी आसा अशे खूब जण लोक आसा त्यामुळे खूब बरें दिसलें अशा तुमच्या सगळ्यांच्या साक्षीन समर्पीत भोंवडेच्यान आत्तां आमी एक स्लोगन आमी हें करपाक सोदता एक ताजी चांचपणी आमी करता एक असो प्रकारचो म्हणजे आमच्या सामाजीक कामाचो एक उच्चांक आमी स्थापीत करप अशा प्रकारचे विचार आसा आनी तो करता आसतना 100 घरां एक दिसाक सुरू करप अशा प्रकारचो विशय आसा म्हणजे तें हांव कार्यकर्त्यांक उलयतलो आनी करता आसतना म्हणजे एक घरा फाटल्यान 100 कार्यकर्ते म्हणजे 100 घरां फाटल्यान 10,000 कार्यकर्ते आसा न्ही ते 10,000 कार्यकर्ते आसा न्ही कामाक लावप आनी प्रत्यक्ष 3 म्हयन्या भितर ती आसा न्ही ती 100 घरां आसा न्ही कंप्लीट करप अशा प्रकारचो एक विशय आमी दवरता तो केन्ना तरी आमकां एक राष्ट्रीय स्तराचेर जे आसा न्ही आमचो एक रिकॉर्ड जावचो आनी आजच्या काळाक सुद्दां जे आसा न्ही अशा तरेचें काम जावंक शकता अशा प्रकारचो एक बरो एक मेसेज जे राजकारणातले कार्यकर्ते आसा न्ही फटींग म्हणटात कोण चोर म्हणटा आनी बाकीचे म्हणटात आजच्या काळाक सुद्दां अशें अत्यंत निरपेक्ष भावनेंतल्यान काम करणारे राजकीय क्षेत्रांतले कार्यकर्ते सज्ज आसात आनी तो भाव आमकां गोंयांतल्यान आमकां संपूर्ण देशभर दिवपाचो आसा आनी त्या खातीर करपाचें आसा म्हणजे माणुसकीची म्हणजे गांवपणाचें हो जो मंत्र आसा जो 100 वर्सां फाटीं दीस पडटालो तो पुनर्स्थापीत करप जो आसा न्ही आनी जुने तें सोने अशा तरेन स्थापीत करपाचो प्रयत्न करता आनी त्यामुळे म्हाका दिसता संपूर्ण गोंयभराच्या लोकांक बरे वेलविशर आसा हितचिंतक आसा सगळ्यांक आव्हान करता ह्या आमच्या अभियानाक आसा न्ही आमी डेट केन्ना तरी डिक्लेअर करता आनी तें डिक्लेअर करतकीर तुमी सगळ्यांनी ह्या आजच्या ह्या प्रेस कॉन्फरन्स आमी प्रेसा मुखार उलयता
म्हणजे गोंयभर जी आमची बेनिफिशियर आसात, गोंयभर सामाजीक क्षेत्रांत काम करत आसात, अशा सगळ्या लोकांक अपील करता आमकां हो उच्चांक करपा खातीर 10,000 कार्यकर्ते जाय. 10,000 कार्यकर्ते जाय म्हणजे 10,000 लोक जाय आणि आमकां 20,000 हात जाय. म्हणजे ते हात तुम्ही दिवचे आणि एक असो एक उच्चांक जो आसा न्ही आमी गोंयांतल्यान सामाजीक क्षेत्रांतलो उबो करचो अशी एक विनंती करता. सर एक निराधार मनशाक जेन्ना तुमी घर बांदून दिता आनी जेन्ना ते की हँड ओवर करता तेन्ना तुमकां तें सॅटिस्फॅक्शन मेळटा तें उतरांनी सांगपाक शकता. हय पूण हांव रे न्ही म्हाका समाधान कशें म्हणजे हें देवाचें काम आसा, देव दुर्लभ काम आसा म्हणजे आनी तें पुण्याचो हें तो म्हणजे अनुभव घेवपाचो ते केन्ना केन्ना तो अनुभव तो प्रगट करपाक जायना म्हणजे तो म्हणजे बऱ्याच वेळाचेर अशें म्हणटाले की आमचे जाणटे बुजुर्ग लोक आसा गांवांतले ट्रायबल लोक आसा न्ही ते देवा कडेन उलयताले कनेक्शन नासलें कनेक्ट करपाचें आनी त्यामुळे त्या मनशाचो तितलो भाव आसतालो आनी त्या मनशाक तो लोक देव पावतालो देवत्व अशें म्हणजे तें अनुभव करतालो. हांव तें अनुभव करता म्हणजे हांव सांगतालो हांगा आमचो नेने बाबा आयलो आसा अशें एक 4-5 वेळाचे क्षण आयले म्हाका देव पावलो आनी त्या क्षणाची म्हाका याद जाली ज्या अशा दीन दुबळ्या गरीब मनशाची सेवा जी करता आनी ती देवान मानून घेतली आनी त्या क्षणाचेर अशें जेन्ना संकट आलें त्या वेळाचेर देवान म्हाका तारलें आनी तातूंत एक क्षण असो फाटल्या 2 वर्सां पयलीं विधानसभा चालू आसतना आषाढी एकादशी दिसा म्हणजे जुवारी ब्रिजाचेर जाल्लो म्हज्या गाडयेक एक्सिडेंट आनी तो भयानक एक्सिडेंट आनी ताजी पुरू कल्पना जी आसा न्ही म्हाका दिसता मडगांव म्हणजे नुस्त्याच्या मार्केटा कडेन आयली आनी म्हज्या ड्रायव्हराक सांगलें की बाबरे म्हण सांगलें गाडी आज हांव विधानसभा चालू आसा म्हणजे बेगीन आयला बेगीन पावपाक घाई ना आमकां तूं मातशें स्लो कर आं म्हजो वैभव जो आसा न्ही गाडयेचो ड्रायव्हर आशिल्लो आनी तांणी पापड्यान जी आसा न्ही गाडी जी 110, 120 किंवा 100ची वर वताली ती 60-70चेर चलिल्ली आनी बरोबर जुवारी ब्रिजाचेर एक्सिडेंट जालो आनी एक्सिडेंट जातकीच आसा न्ही गाडयेचे पूर्णपणे फुडलो पार्ट गेलो बलून फुगले. पूण हें सगळें करता आसतना म्हाजो PSO आशिल्लो प्रमोद देविदास तो गाडयेंतल्यान ताकाय मातशें लागलें तकलेक फुडें आशिल्ले गाडयेंतल्यान आनी ताणें म्हाका कितें जालें अशें म्हणटकीर ताणें तडाका दार उगडपाचो प्रयत्न केलो पळय आनी म्हाका खरोच सुद्दां लागलें ना आनी हांवें त्या क्षणा म्हणलें की देव तारी त्याला कोण म्हणली हो शब्द म्हागे तोंडांतल्यान भायर सरलो आनी त्या वेळाचेर हांव अशें म्हणटा त्या वेळाचेर म्हणजे आषाढी एकादशीचा विठ्ठल रखुमाईनीच म्हजें रक्षण केलें अशें करता तो अनुभव जो आसा न्ही ह्या अशा दीन दुबळ्यांक जेन्ना आज शोभाबाईच्या आमकां घराच्या दिसांनी तोच अनुभव करता म्हणजे संतांची ज्यो गजाली अनेक गजाली आमी तेजो अनुभव घेताले संत देवा कडेन आनी विठोबा कडेन रुक्माई कडेन उलयता म्हणटाले आनी ते अनुभव घेताले न्ही आज प्रत्यक्षांक जे आसा न्ही हे अनुभव म्हज्या लायफान येता. हांव अशें सांगतलो जाल्यार न्ही म्हाका एक 5-6 तरी अनुभव आसा म्हणजे सत्य कथा सारके म्हणजे ताजे अनुभव म्हणजे कोण आजच्या काळांत ते मानून घेना पूण ताजो अनुभव घेता आनी ती ताजी त्या माध्यमांतल्यान जनतेक ताजो फायदो जावचो म्हणून हांव अशें डबल टिबल पटीन करत आसता म्हणजे खूब ताजें म्हणजे मल्टिप्लिकेशन जायत रावचें आनी म्हणून जितलो म्हाका आसा फुडल्या 5 वर्सां भितर हांवें संकल्प घेत आसता म्हज्या काणकोणचो एक सुद्दां दीन दुबळो असो गरीब मनीस आसा न्ही हताश निराश आसचो न्ही असो प्रयत्न करता. जर देवान जर ताकद दिली आसत जर जायत न्ही गोंयांत आमी गोंयाक बी सुरू केलात ते गोंयांत सुरू केलें आसा असो गोंयाक सुद्दां जसा संपूर्ण गोंयाक सुद्दां करपाची ताकद दिवची आनी आरोग्य जर म्हाका बरोबर आसत जर जायत म्हणजे ह्या सगळ्या करपाचें आसत न्ही आरोग्याक म्हाका केन्नाच डिस्टर्ब केलें नासत न्ही हांव आख्ख्या फुडले 10 वर्सां अशें म्हणून तर आख्ख्या गोंयाक सुद्दां म्हाका करपाची ताकद दिवची म्हणटा कठीण काय ना तो अनुभव थँक्यू. हां सांग. सरा देव बरें कर म्हणटा तेजे सगळे लोकांक वेळार सांगपाक एक उमेद दिसता की शोभाताई घर आमी बांदपाक मातशें लेट जालो तेन्ना म्हाका एक अनुभव हांव डायरेक्ट सरा म्हऱ्या वचून उलयतलें सर म्हळ्यार आमी केन्ना घालया तुमकां केन्ना टायम आसा अशें म्हण सरान त्या गोश्टी म्हाका एक अशें सांगलें की तूं डायरेक्ट टायम मागता फाल्यांच घालया आमकां म्हणपाक लागलो सर कित्याक म्हाका एक अशें दिसता जेन्ना हांवें कितें चिंतलें तें सरा कडेन मांडलें जाल्यार सरान म्हाका रोखडेंच आन्सर केलें कित्याक फाल्यांच घालया अशें म्हणून ताका लागून हे सगळे आमच्या वॉर्डाचे कार्यकर्ते लागून सुनील बाई लागून आमी घर फास्ट केलें आसा आमी स्वता काम केलां सराच्या आदाराचेर. सरान एक अशें म्हणलें 1 दीस आनी 1 रुपया त्या कॉन्सेप्टाचेर आमी कंप्लीट 2 घरां केल्ली आसा आनी ती 2 घरां आयज दुसरी घरां चालू आसा. आमकां उमेद दिसता सर आमी तुमचे फाटल्यान सदांच आसा आनी तुमचो सहकार आमकां सदां मेळटलो. येस थँक्यू.